बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सध्या काळासो 13वो आयतार या मेसाच्या बलिदाना वेळार आम्ही विविध त्या सांवा खातीर माग्या. जो कोण आज जनन दिवसाच्या शेतात तांचे सांगता आम्ही संतोष पावता. बेबी रिवा मचादो दुबई, रिशल रोड्रिगस कैकंबा, ग्रेनवेल सांगतीस पकाडी, सिसिलिया रोड्रिगस न्यूझीलँड, मायकल डी अल्मेडा नेदरलँड्स, काजारोसो वार्षिक दिवस 20 आणि 100 वर्सांचो आजच्या शेतात, मेलविन आणि लिना फेर्नांडीस, तसेच काजारोसो वार्षिक दिवस डॉल्फी आणि लाविना मेंडोन्सा सुरतकर. तुमका आम्ही अभिनंदन पाठयता. देवाचे विसणार आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. देवाक अर्घ आणि होकलाप दितात. आलिस फेर्नांडीस निड्डोडी, क्लारा डिसोजा मुल्की, आयरीन डायस आणि कुटुंब बाईंदोर, जसूच्या भोपोईत काळजाच्या मानाक अरुण एल्विरा फेर्नांडीस आनंदपुरा, रॉबर्ट आणि डॉरिस डिसोजा उद्यावर, रोनाल्ड आणि शायला डिसोजा मुक्का, मार्टिन आणि आसिस डिसोजा डलंतपेट्टू, विद्या आणि अनिल डेसा शंकरपुरा, सेवरिन फुटाडो माडंत्यार, अनिशा कुटिनो मुल्की, रीटा डिसोजा मँगलोर, फ्रॉस्टर आणि लेमिना डिसोजा, प्रमोद डिसोजा शालेट क्रास्टा पुणे, प्रिया रोड्रिगस सुरतकल. हांच्या सांगता आम्ही देवाक अर्घ आणि होकलाप दिव्या. अर्घ आणि होकलाप तुका सुमिया जेजू. अर्घ आणि होकलाप तुका सुमिया जेजू. विविध त्या सांवा बसतात आम्ही माग्या. वेगिन्स बरें जावचे खातीर मार्गरेट तावरो वालेन्सिया बऱ्या भलायके बसत. रविशा डिसोजा वेगिन्स कॅन्सर पिडितान गुण जावचे खातीर. सेरा मोरास निड्डोडी, तशेंच विशेष ते सांवा बसत. अनिल शाली अन्ना मरिया बेलतंगडी, अनिल मतायास आनी कुटुंब मुडबिद्री, कुटुंबाचे ते सांव बसत मागो उलो दिता. लेतिसिया पिंटो मुंबय, तशेंच आपल्या त्या सांवा बसत. डिक्सन डिसोजा जेजूच्या बोपोईत काळसाच्या मनाक विशेष ते सांवा खातीर मागो उलो दिता. आयरीन डिसेल्वा उद्यावर बरी भलायकी मेळोंकू आनी किडनीच्या त्या पिडेतावन गूण जावच्या खातीर. मेय रोज नारार बँगलोरू या सर त्या सांवा बसत आम्ही सांगता मेळोन माग्या. आयकमचे प्रार्थन येसोम्या. आयकमचे प्रार्थन येसोम्या. आता आम्ही सरलेल्या मालगड्यां बसत आम्ही माग्या. देवादीन मार्टिन आळवा आणि जॉन बी लिव्हिस संतकाटे, कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. ॲलिस फेर्नांडीस निड्डोडी, देवादीन रॉबिन डॅनियल क्रिश्चियन सुरत गुजरात, देवादीन दल्या कुटुंबांतल्या संध्यांचा उडास करता. सुनील शालीन शालिना नाजरेत मुडबिद्री, देवादीन सेवरीन कोसेसांव पक्षीकेरे, कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. जिनिता मंतेरो सुरतकल, पुलगत्री दत्म्याचा उडास करता. सिल्विया डिकोस्ता कुवेट, देवादीन बेनाडिक्टा आणि फ्रान्सिस डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन मॅथ्यू रोड्रिगस, देवादीन रुबी सिसिलिया डिसोजा बजपे, कुटुंबा सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. फ्लॉसी डिसोजा राणीपुरा, देवादीन हेनरी डिसोजा अंधेरी ईस्ट, देवादीन जेरोम डिसोजा फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी, देवादीन तेरेझा फेर्नांडीस बरविली, कुटुंबा सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. फ्रँकी डिसोजा निड्डोडी, देवादीन वॉल्टर सिक्वेरा कटील, देवादीन कॅथरीन आणि रफायल डिसोजा कटील, देवादीन लॉरेन्स आणि अल्बिना सांतुमायर कटील, देवादीन रीटा पिरेरा फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी बंटवाळ, कुटुंबा सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. जान्सी सिक्वेरा बजपे, देवादीन पॉल आणि पास्किन डिसोजा निड्डोडी, देवादीन फ्रान्सिस अलेक्स बरेटो सांताक्रूज, कुटुंबा सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. ॲग्नेस फेर्नांडीस मुल्की, देवादीन जोलियट एल्विरा लोबो उडपी सातव्या दिसाचो उगडास, पहिल्या वर्साचो बंदास उगडास. देवादीन पॉलिन रोड्रिगस मियार, तशेंच देवादीन आल्फोन्स रेगो मियार, देवादीन जुलियट एल्विरा लोबो उडपी, देवादीन जॉन डिसोजा मारोल, देवादीन रोजी सिक्वेरा चकाला, देवादीन सबॅस्टियन आणि वेनन्स निखिल क्रास्ता फजीर, पुलगतलीं आत्म्याचा उडास करता. जीवन आणि सेरा मोरास निड्डोडी, कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यांचा उडास करता. प्रमोद डिसोजा, देवादीन एल्विस पास्कल आणि एलिझा मंतेरो उद्यावर. सरलेल्या समेस्तां खातीर आम्ही माग्या.
Sasna Savishio Ditanka, Yesumia, Niranda Prakas, the Jerfamodi, Samadan, the Vishio Gundi, Amen. Sarlila Sumis, Bartan Jatme, Devajakotin, Samadan, Vishio Gundi, Amen. Mr. Champravish Gitu, Amigayan Korea, Kongani Bukti Gitambuku, Pansanko, Sadis, Ani Pans, page number 45, A62. Sansara tuchi darya vele san tuchi garda ye muso patla ka san darya vele tuchi sara पाटलाव कर मोसो हावे तो कामोला सान तुझा मोगाचा सान तुझे घर था दीता मोग मोसो सथा बेंग माका बा आस आईलाव बापा तुझो तालो आईकोन सर्वामी आस आईलाव आमी तुझा मोगा यासा का संकी नी सुनतो समका तुझो बापा उपकारा टोचा तुझा देन्या का तीर कर संतान अर्गा भेटोचा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे इन्नावी आमेन आमच्या स्म्या जेजू ख्रिस्तचे कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकोट सदांकाळ तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो आज पाप साहेब फ्रान्सिस रोमांत जागतिक कुटुंबांच्या संमेलनात ताणें आराम केल्लें आमोरीस लेतिसिया कुटुंबा वरस अखेर करता ताज्या काळ जसो अत्रेक जावन आसलो सगळ्या संवसारभर हर एका कुटुंबांत आमोरीस लेतिसिया आमोरीस म्हणजे मोग आनी लेतिसिया म्हणजे संतोष मोग आनी संतोष भरोन उमाळी जाय देखून आज सादा काळाचो 13वो आयतार हाची लिटुर्जी आमी करता आसतना सगळ्या संवसारभर आसल्या सर कुटुंबा पासून आनी विशेष आमच्या कुटुंबा पासून आमी मागया तर हे मिसाचें बलिदान आमी पेटयता आसतना एक घडीभर आमी दोळे धांपया आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिसकल्या आमचे काळीज मोगाचे आनी संतोषाचे बिडार जावन जेजूच्या बोपईत काळजा समर्पण दिवया विशेष जावन आमचे कुटुंब आनी आमच्या कुटुंबाचे सांदे आमचो वाडो आमची फिरगज आमची पवी सभा सगळ्या मनशा कोट जेजूच्या बोपईत काळजाक आमी समर्पण दिवया आनी जर तर आमी जेजू थंय एक जावंक इन्कार केला तर जेजू तावन पयस आमी जिवन आसा तर मोग आनी संतोश नासतना जियेता तर देवा कडचें बक्षणें मागया हांव पातकी तुमकां या पसुत पगेवस्दां संसार मरिये सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुझे गतीर आमच्या सुरेश परदेवा लागी विनंती करत म्हण प्रार्थना मागताव सर पदवीधर देव बाप आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बक्षून आमका सस्नच्या जिवेताक फावो आमेन सुमिया काकूत सुमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सुमिया काकूत महिमा देवा
Mahima Deva, Mahima Deva, Un Sarki Anishanti Tacha Ishta Somsari. Sarvespora Deva, Sarki Chara. Somiya Deva, Deva Cheshire, Tu Samsara Che Pakarta Amchi Pakutya. Tu Bapa Cha Uchyat Postam Amche Magne Povitakmya sangati Deva Bapache Mahime Jesu Krista Eklos tu Povit Eklos tu Ishvar Eklos tu Parameshvar बापा तुझी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावन च्याक तुवें आमकां आपयलाय खोट्यापणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका बगार तुज्या सताच्या उजवाडांत सदांच आमी जियेशें कर आमची कोटमां करेंस आमोरेस लेतिशिया कोटमां जावं दीत आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वसाप त्या दिसांनी सरेस्परान एलियाक म्हणले तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शापटाच्या पुता एलिशाक अभिशेक कर एलिया भायर सरलो आनी ताका शापटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो हो बारा बैल बैलांची जोतां घेवन कोसतलो आनी बारावे जोत ताणेंच धरले एलिशा ताचे सशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो एलिशान बैलाक थंयच सोडले आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो ताणें म्हणलें दया करून पयले म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो एलियान जाप दिली वस पूण पाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलां म्हूण तूं जाणाय एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बोयल घेवन ताणें ते जिवसी मारले जू जळोवाक उपयोग करून ताणें तांचें मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें उपरांत तो उठलो एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताच्या सेवा करूंक लागलो देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार सर्वेस परातोस मोचेंतास सर्वेस परातोस समांदर तुमका
देवा मोचा कित्याक तुझेर हांव पाथेता सर्वीस पोरा लागी हांव म्हणटा तुमसो म्हजो दनी आनी म्हजें दायस आनी म्हजें पिवन पात्र म्हजे जिनेसो फुडार तुज्यास हातांत आसा सर्वीस पोरा तोस म्हजे दायस सां पावलून गालात घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयलां देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवां काल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा भावा भयणीनो तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळना म्हूण उगडास दवरा पूण हें तुमचें स्वतंत्र कुडीच्या विश्वाचें दादोसकायेक वापरी नासता तुमी मोगान एकामेकाची सेवा करा निजा की सगळे नियमशास्त्र एक उपादेसाचेर बांधून हाडला तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्या सोय कर पूण तुमी एकामेकाक साबून मासांक खाशास जाल्यार एकामेकाची तुमी देसवाट करतल्यात देखून सत्राय करा आनी आतां हांव तुमकां सांगतां अत्मिया प्रमाणे सला तेदाळा रक्ता मासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची नात कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षिता तें तुमचे वरवीं करूंक जायना पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रा खाल नात देवाचें उतर हें देवाचें वड उपकार सर्वीस पोराचे जय अलेलुया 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 सर्वीस पोराचे जय अलेलुया उलय सोम्या ऐकता तू सोसाक सस्नीक जिवी दिता ती उतरां आसा तुजे लागी सर्वीस पोराचे अलेलुया सर्वीस पोराचे जय अलेलुया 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 सर्वीस पोराचे जय सर्वीस पोर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो भगवान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटास जेरुजलेमाक वेचेंस म्हणून जेजून दृढ मौन केलें देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले ते भायसन वचून जेजून येवचे आदीं सगळी तयाराय करूंक म्हणून समारियाचे एक हळ्ळेंत रिगले पूण तो जेरुजलेमाची वाट धरन वेतालो देखून थंयच्या लोकांक ताका स्वागत दिलो ना हें पळोवन ताचे शिस जाकोब आनी जुवांव जेजू लागी म्हणाले सोम्या मळबार तावन उजो देंवन हांकां भस्म करूं म्हणून आमी फरमायल्यार जाय तुवें तेदवा जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां बेश्टायलें उपरांत जेजू आनी ताचे शिस दुसरे एक हळ्ळेक गेले आपले वाटतन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो तूं वेताय थंय हांवूय तुजो फाटलाव कन येता पूण जेजून ताका सांगलें कोल्याक माटी आसात सुकण्यांक घोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेकूंक सयत सुवात ना
आनी एकल्याक ताणे म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यान पुनी म्हाका अवकाश दी. पुजेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावंदी, तूं वस आनी देवाचें राज परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो पाटलाव करतां, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस मागून येता. तवळ जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात देवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्त. भोव मोगाचे न्हू, आयच्या वांजेलांत आमकां भोव अपुर्बेचे संदेश आसात. सा लुकासो वांजेल आवस्वर 9:50-1 परतून आमी आयकुया, परतून आमी वाचया, परतून आमी नियाळ करया. जॉन चॅप्टर 9:51. आपणा सर्जींक येवचे दीस लागीं पावले म्हणटस जेरुसलेमाक वेचीस म्हूण जेजून दृढ मौन केलें. जेजून दृढ मौन केलें. सकड म्हणा, जेजून दृढ मौन केलें. आनी 11 आमी वाचता, हांव 60:2. जॉन चॅप्टर 9:62. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. म्हज्या उपरांत सांगा, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. मोगाचे न्हू, आमी थंय हांगासर पॉयंट करता आसतना जायरातां पळयता, एडवर्टायजमेंट पळयता, व्हडले व्हडले बोर्ड आमी पळयता, बील बोर्ड्स आमी म्हणटा, ते पळयता आसतना आमकां थोडे पावटी वडणी, ताळणी आनी वडण्यो येतात. तुमकां आयल्यात की ना करतना? म्हाका आयल्यात. भांगार, ते नग बरे, ही भांगार, ही कांगणां बरी, ते नवे नवे नेकलेस, नवे नवे चेनी, मात न्ही नवे नवे फॅशनाची वस्तुरां, नवे नवे शूज, नवे नवे डिजायनाचे, आनी बऱ्यांतली बरी मोबायलां, आधुनीक ह्याच दिसांनी तयार केल्ली फॅक्ट्रीन, नवीच नवीच संगती किचनांत वापरच्यो, वॉशिंग मशीन, टीवी, ग्रायंडर, कितलेशे वस्तूंचे आमी जायरातां पळयता म्हणून ना. कारांचे, बायकांचे, सायकलांचे, कंप्युटरांचे, आनी हें पळयता आसतना आमकां कितें भोगता? आमकांय जाय म्हणून भोगता. थोडे फावटी भोगलां न्ही तुमकां? आसल्यार जाते आसलें म्हणून भोगलां. म्हाकाचे न्हू, एक व्हड मॉल आसलें, ही एक वापार जाल्लें कडीत न्ही, ही एक वापार, एक व्हडलें मॉल आमच्या सिटी सेंटर या फॉरम मॉल अशीं व्हडलीं व्हडलीं मॉलां आसात पळय, तसलें एक व्हडलें मॉल आसलें. आनी ह्या मॉलांत ह्या व्हड एका वेपाराच्या माळयेर 7 अंतस्त आसले. कितले? 7 अंतस्त आसले, 7 माळी आसल्यो. आनी थंयसर कंप्युटर, मोबायलां आनी असले सगळे वस्तू थंयसर विकिनातले. थंयसर घोवांक आनी बायलांक विकूंक दवरले. कितें? घोवांक आनी बायलांक. तुमकां बऱ्यांतली बरी बायल जायचे जाल्यार हांगासर येया, बऱ्यांतलो बरो घोव जायचे जाल्यार हांगासर येया. म्हणजे काजर जाल्ल्यांची घोव ह्या परेन जायचे जाल्यार तांचे वर्तन बदलाचे, तांचे बिहेवियर बदलाचे, कॅरेक्टर बदलाचे, या काजर जाल्ल्यांचे बायलेचे बिहेवियर बदलाचे, वर्तन बदलाचे जाल्यार हांगासर येया. आनी हांगासर एका माळी येता, आनी एक 7 माळी आसल्यो. आनी त्या एका माळये भितर रिगत आसतना थंयसर बरो गेला. तुमी भितर रिगेत, तुमी चॉयस करियेत, पूण एक पटी चॉयस केल्या उपरांत दुसऱ्या माळयेक वचोंक ना, थंय धंद घरा वचचें वय. आनी जर तर एक पटी वयर गेल्या उपरांत मागीर पाटी येवंक ना, मागीर वयर वयर वचयेत. तुमकां नाका जाल्यार 11 माळये पर्यंत वचून 11 दादल्याक या 11 बायलेक तुमी विंचयेत. एक बायल मनीस गेली, गेली आनी भितर रिगली, आनी थंयसर पयल्या माळयेर सबार तरांचे गोव आसात. थंयसर कसले गोव?
मागण्याचे दिंबियर पडून मागणें करचें, हात वयर कर मागणें करचें, कॅरेस्मॅटीक मागणें करचें, नॉवेना सांगचें, सदां मिसावेचें, विविध तरांचे खंयचे जाय ते विनशेत. तिणें चिंतलें मागणें करचें, मनीस बारी बरें बायबल वाचचें आनी बरो कोंत असो तेस करचें, पूण वयल्या माळयेर आनी की बरो आसा जाल्यार देखून ती भायर आयली आनी एका माळयेक गेली. थंयसर पयशे आसले, ग्रेस्त आस्तबुदीक आसले, दादले आसले, वा हें जाल्यार बारीक बरें आसा, केवल मागणें केल्यार पावताय. आस्त बुदीकी जाय जय, बंगारी जाय जय, जागो आसा जय, व्हडलें घर आसा जय, कार आसा जय, वा हें बरें आसा. पूण एक आशा, हाचे की चड बरो मेळत जाल्यार दादलो, या हाचे की चड बरी बायल मेळत जाल्यार. देखून त्या माळयेक गेलीं, थोडीं तिसऱ्या माळयेक गेलीं. थंयसर वेता आसतना भुरग्यांचो मोग करचो दादलो, ह्या भुरग्यांची मोग करची बायल थंयसर मेळटा विविध तरान भुरग्यांचो मोग. वा मागणें आसा, पयशे आस्तबदीक आसा, मात न्ही भुरग्यांचो मोग करता. हां वसलो दादलो म्हाका जायत, पूण सांगूंक जायना. सौ त्या माळयेर आनी कितेंय बरें आसा जाल्यार, हा सौ त्या माळयेक वता आसतना जायत तो शिकलोलो, बरें काम आसलो आनी बुदवंत, हा तें जायत. तितल्यार बगलें आनी की वयर माळयेर वचून पळोवया आनी कितें आसा. वयल्या माळयेर वता आसतना बरें रांदचो दादलो, सगळ्याक घरांत झाडचो पुसचो, सगळीं कामां करचो, हा हा हें बरें आसा. तर ती परतून ताच्या वयल्या माळयेक गेली. तर हाच्या की वयल्या माळयेर कितें आसा पळोवया. थंयसर सोबीत सुंदर दादलो, वाव हांवें बरी बरी विंचवण केली, हांव सकलास गेली जाल्यार केवल मागण्याचो मात मेळटा आसलो म्हाका, आतां बुदवंत शिकलोलोत आनी आनी भुरग्यांचो मोग करचो आनी सर तरांचे बुदवंत काय आसलो शिकलो सगळो मेळ्ळो जाल्यार ही पळोवया. म्हणून ती सव्या माळयेक गेली. सव्या माळयेक वता आसतना थंयसर तिका मेळ्ळो साहित्य कुमोग करचो, बायलेच्या कामांत कुमोग करचो, बायलेक केदाळे कुमोग करचो, मात न्ही ती हांगासर भोंवडोवचो. बारीक कशी जाली तिका आशा जाली, सातव्या माळयेर कशी आसा पळया. आनी ती सातव्या माळयेक वता आसतना थंयसर बोर्ड घालां, हांगासर कोणूच दादले वा बायल्यो हांगासर मेळनात, तुजी आशा विपरीत जाली. देखून ही सातवी माळय म्हळ्यार परिपूर्ण संपूर्ण, सात म्हळ्यार देखून परिपूर्ण संपूर्ण दादले या बायल्यो ह्या संवसारांत मेळनात, त्या मेल्या उपरांत सरकार मात्र मेळची. देखून सीदा पाटी वच, सीदा कांयच नासतना पाटी गेली. मोगाचे न्हू हे वरस आमोरीस लेतिसिया वरस वय मू वता आसा मू. आनी पाप साहेब आज रोमांत जागतीक कुटुंबाच्या संमेलनांत आमोरीस लेतिसिया वरस अखेर करता. आमोरीस लेतिसिया म्हळ्यार मोग भरोन ओमतसे आमच्या कुटुंबान, संतोश भरोन ओमतसे आमच्या कुटुंबान. आनी आमच्या कुटुंबांत मोग आनी संतोश भरोन ओमतसे जाल्यार आमकां कितें गरजेचें आयच्या वांजेलांत आमकां स्पश्ट जाता. जेजून सगळ्या मनशा कुळाक सालवासांव दिवच्या खातीर, सगळ्या मनशा कुळाक सोडवण दिवच्या खातीर आपल्या जिवाचेंच बलिदान केलें. देखून तो जेरुजलेमाक वचूंक भायर सरलो, त्या दोळ पर्यांत सगळ्या जुदेयांत भोंवता आसतना जायतीं अजापां विजमितां ताणें केलीं, मेल्ल्यांक सयत जीव केलें, सर पिडेस्तांक गूण केलें. 5000 चकी चड लोकांक केवल 5 उणे आनी 2 मारले न्ही ताणें वाडले. लोक ताका राय करून सयत भायर सरलो, पूण समया जेजून आपलें मन लोकांच्या सोडवणे खातीर ताणें ताचेरच दवरलें आनी दृढ मन केलें. देखून हांवें सुरवेरच म्हळें हो एक शब्द तुमी सांगा, दृढ मन केलें. सांगा दृढ मन केलें. दृढ मन केलें. जर तर म्हजें कुटुंब मोगाचें आनी संतोशाचें जायचें जाल्यार हांवें आनी तुवें पयलें दृढ मन करीसी. पयलें मोग आनी संतोश म्हज्या तुज्या काळजांत आसा जय. जर तर म्हज्या तुज्या जिवितांत मोग आसा जय तर कितें गरजेचें. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकतां एलिया प्रवादी विशांत आनी एलिशा प्रवादी विशांत. एलिया कसलो व्यक्ती जावन आसलो, जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या वसरांत 17व्या वळीर आमी वाचतां. जेम्स चॅप्टर 5:17 जाकोबाचे पत्र 5:17 बोल. एलिया आमचे बरीच एक मनीस. सकट म्हणा एलिया आमचे बरीच एक मनीस. म्हणजे म्हज्या बरी, तुज्या बरी, त्या स्त्रियां बरी, त्या दादल्या बरी. हो म्हाका आनी की चड बरो दादलो मेळाचे, आनी की बरी बायल मेळाचे, म्हणून वयर वयर वचून सातव्या माळेर तांची आशा निराशा जाली. आमच्या जिवितांत जायत्या संगतींनी आमकां आकर्शीत केल्या जायना, जायत्या संगतीच्या वनोवण्याक वडण्याक आनी ताळण्याक आमी बली जाल्या जायना. एलियाच्या जिवितांत तो आमच्या बरीच एक मनीस. आमच्या बरीच ताकाय आशा आशिल्ले, आमच्या बरीन ताकाय वनोवण्यो ताळण्यो वडण्यो आसल्यो,
आमचे परीस ताकाय राग येतलो, थोडे पटी ताकाय निराशपण भोगतलें, बेजाराय भोगतली, ताकाय थोडे पटी क्रोध येतलो. पूण म्हाकाचे न्हू तो कशें देवाच्या पदवेन आनी सत्तेन बरोवन पवित्रात्म्याच्या पदवेन मरान आसतनाच कुडी आत्म्या समेत सरकार सयत देवान ताका व्हरून गेलो. कशें हें साध्य जालें? रायांच्या त्या पयल्या बुकान 17 भावस्वरान पयल्या वळीर आमी वाचता. फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 17:1. गिलियादंतल्या तिसपेच्या एलिया प्रवाद्यान हाहाबाक म्हणे, सर्वेश्वराच्या नांवान हांव सेवा करतां, त्या इस्रायलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान सपोत घेवन म्हणटा. मोगाचे न्हू हांगासर शब्द एलिया आहाब राया लागीं वेता आनी म्हणटा, ज्या देवाची हांव सेवा करतां त्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव सपोत घाल म्हणटा. म्हणजे एलिया आमचे परिस एक मनीस जाल्यार तो देवाच्या हाजरपणांत जियेलो. आनी तो स्पश्ट तरान सांगता ताच्या उतरांनी परतून परतून, ज्या देवाचो हांव जावन आसा, ज्या देवाची हांव सेवा करतां, त्या देवाच्या हाजरपणांत हांव जियेतां, त्या देवाचोच हांव जावन आसा. म्हणजे एलिया एक कॅरेस्मॅटीक जावन जियेलो. कॅरेस्मॅटीक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाल पवित्र आत्म्यातही देवाक अर्ग आनी होकळाप दिवन जियोन च्याक कॅरेस्मॅटीक आमी म्हणटो. ताचें नांवच एलिया म्हळ्यार तें निजावन एलायझा. इंग्लिशांत आमी म्हणटा एलायझा म्हणजे जेहोवा इज माय एली. सर्वेस्पर देवस्स, सर्वेस्परस्स म्हजो देव. तो निरंतरी देवाक उलो मारतलो. सर्वेस्परा तुंच म्हजो देव, तुंच म्हजो सोडवणदार, तुंच म्हजो रक्षक, तुंच म्हजें सर्वस्व म्हणून देवाचेर सुपात्य आनी विस्वास तो दियलो. देखून ताचे ते खेदिवरती पदवी आनी महिमा जाता. तो रायांक सयत नेमा करूंक शकता. आयच्या पयल्या वासमांत आमी वाचले सुरवेरस ताणें निमणीच्या पुताक जेहूक इज्रायलाचो राय जावन नेमाक केलो ताणें. आनी उपरांत देवान ताका कळीत केलें तो आनी ह्या संवसारांत उरचो ना, ह्या संवसारांत जियोवचो ना. तितल्यार देवान ताका म्हळें, तूं वस शापाटाच्या पुताक एलिशाक, तूं तुजो उत्तराधिकारी जावन, तुज्या उपरांत प्रवादी जावन तूं ताका नेमाक कर. आनी देवान सांगिल्ल्या परी तो वेता. आनी थंयसर वेता आसतना थंयसर आसलो एलिशा, एक तरणाटो. ताच्या जिवितांत जायते आशा ताका आसले, जायतीं सपनां ताका आसलीं. कंडी जावन ताका आसलीं सपनां, ताचे गादे ताणें कोसीचें आसलें. कोसता आसतना नांगर वापरतात. आनी हो 12 जोतां बैलां घेवन कोसतालो. हो 11 जोडे बैलांचो, बैलांक म्हणजे नांगर घेवन तो कोसून आसलो. त्या वेळार एलिया थंय वेता आनी ताच्या आंगार आपलो शेलो घालता. म्हणजे एलिशा आनी मुखार तूं म्हजो उत्तराधिकारी, सगळें सोड आनी म्हजो पाटलाव कर. एलिशा कितें करता? तक्षणच कोसचें रावयता पळया, कोसचें रावयता सट्ट कर. तो ताचे बैलां सयत मारता. ताचे दोगां बैलां दोग फाडे मारता आनी नांगर सयत कुडके कुडके कर, ताचे लांकूड कर. त्या उज्यांत तो रांदून आसल्या सगळ्या कामागारांक तो जेवण वाडटा आनी एलियाचो पाटलाव करता. आमच्या जिवितांत आसा जय आमकां एक दृड मन, दृड मन. आनी जेजो म्हणटा, जर तर नांगरा तुवें हात लायलो फाटी पळयल्यार जायना. हांव ल्हान आसतना कसलो हांवें, पूण हांवें कोसतना भिवचें आसलें. कित्याक म्हाका तेवशीन विशीन पळोवची सवय. पूण तेवशीन विशीन पळयल्यार कितें जाता, नांगराची ती धार रेड्यांक लागता, त्या पाड्यांक लागता, तांकां दुखता. मात न्ही तेवशीन येवशीन जाल्यार कोसलें सारकें जायना. कोसलें सारकें जायचें, केल्लें काम समाज जायचें, आमकां देवान दिल्लें मिसांव तें जारी जायचें जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत रक्तमासाच्या वंदोण्याक बली जाल्यार जायना. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत गलात घरां बरल्या पत्रांत 5 अवसरांत 16 ओळीर सांग पावलां मुखांत देवाचें उतर. आमकां आमच्या जिवितांत आमोरीस लेतिसिया म्हणजे मोग आनी संतोश आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत भरून ओंपता. जशें जाल्यार कितें करी जयगी म्हणून म्हाका आमकां संदेश दिता. गलेशियन्स चॅप्टर 5:16. आत्म्या प्रमाणे चला, आत्म्या प्रमाणे चला. सकड म्हणा, आत्म्या प्रमाणे चला. कित्याक? ते जाणा रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुम्ही दादोशी करचे नात. तेतना रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुम्ही दादोशी करचे नात. मंदरसी, कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शाक विरोध? कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्म्याच्या आदर्शांक विरोध? आनी आत्मीक आदर्श सकळ म्हणा, आनी आत्मीक आदर्श
आणि आत्मिक आदर्श कुडीच्या वण्याक विरोध कुडीच्या वडण्याक विरोध. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगजनो हंगसर एक देवाचे उत्तर आमका स्पष्ट संदेश देता आणि फरमायता आत्म्या प्रमाणे चला आणि आत्म्या प्रमाणे चालल्यार कितें जातले. थंयसर आसा प्रभात तुम्ही रक्तमासाच्या वंदवण्याक बली जावचे नात. आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत मोगाचे न्हू रक्तमासाचे वंदवणे आसात आसात की ना. राग येता, क्रोध येता, शिराप दित आनी झगडटा, मोसर करता, भाव भयणी कडेन जाग्या खातीर झगडटा, वाट्या खातीर झगडटा, त्या नारला खातीर झगडटा, त्या माडा खातीर झगडटा, ल्हान ल्हान कारणा खातीर आमी झगडटा. देवाचे उतर म्हणटा आत्म्या प्रमाणे चला. कशें चला? आत्म्या प्रमाणे. तेदना राग, मोसर, हगे, जिद्द, खामोकीपण, गर्व, अबुस्वार्थ हरी एका त्या महापातकातान तुम्ही अलग रावतल्यात आनी तुमची कुटुंबां आमोरीस लेतिसिया कुटुंबां जातली. तळये भेटोन देवा गर्ग आनी होकळा पिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो मुंदरसून देवाचे उतर म्हणटा स्पष्ट करता आमकां रक्तमासाच्यो वंदवण्यो आत्म्याच्या आदर्शा विरोध म्हणजे आत्म्याच्या वडण्या ह्या त्या आकर्षणा विरोध आणि आत्म्याची आकर्षणा आत्म्याचे ते आदर्श रक्तमासाच्या वंदवण्याक विरोध. जेजू न्हू जेरुसलेमाक वचून दृढ मन करता आसतना म्हाका न्हू वाटेर तांकां मेळ्ळें सामारियाचो गांव आनी सामारियाचो गांव वेता आसतना सामारियाचो लोक केदाळा सुदेवांक कांटळटलो मात न्ही तांचे रागार जातलो. देखून तांणी कितें केलें जेजूक आनी जेजूच्या शिसांक आडयलें. आडयल्या तक्षण कोणाक राग आयलो? जुवांव कनी जाकोबाक. तांणी कितें केलें? पन्नासांनी चार वळीर वसा. लुकास वांजेल णवावो सोर पन्नासांनी चार वळ. लूक चॅप्टर 9:54. सोम्या मोल परतावन उजो देवन हांकां भस्म कर म्हूण आमी फरमायल्यार जायतवे. जेजू कितें म्हणटा? ताका बेश्टायता. आमी रागार जावं न्ही, आमी रागार जावचे न्ही, आमी बगार मोगान सुवार्थ प्रगट करचे आनी मोगान सुवार्थ प्रगट करतना जायते कश्ट आसात. एकलो म्हणालो सोम्या हांव तुजो पाटलाव करतां. जेजू कितें म्हणालो? हा सुकण्यांक घोंटेर आसात, मन जातींक थंयसर बिळां आसात, पूण मनशा ताक थकली देखून सयत सुवात ना. आनी एकलो म्हणालो हांव वसर म्हज्या आव बापायक मातयेक लावन येतां. ताचो अर्थ कितें? थोड्यांक आमी सेमिनारीक आपयल्या कितें म्हणटात? आतां जायना फादर, म्हजी आव बापी म्हातारी जावन ती मेल्या उपरांत ताज्या उपरांत हांव येता. आनी थोडीं जाणां एक पुडी पात्र्याप जावन सिस्टर जाल्या उपरांत ती आव बापांच्या पाटल्यान गेल्यार स्वामी जेजू म्हणटा तूं म्हजो पाटलावदार जावंक योग्य न्ही. जर तर तूं नांगरा हात दवरताय तूं पाटून घुंवशी जाल्यार तूं म्हजो पाटलावदार जावंक योग्य न्ही. म्हाकाच्यान एक भावटी एक हांगासर एक आवय भुरग्यांची आवय एक भयण एक पतीन हांगासर रेतेर करूंक आयिल्ली. ते आयिल्ल्या सूर्य दृश्य आयल्या आनी म्हणटा फादर म्हाका वेसांव दिया हांव रेतेर करूंक आयल्या. कित्याक म्हळ्यार फादर हांवें जुगात करचें म्हण चिंतलां मोराचें म्हण चिंतलां देखून हांव हांगासर आयल्या. हांवें म्हळ्यार हांगासर जुगात करताय की खंयचे कडेन करताय की म्हण विचारलें. वय हांगासर येवन जुगात करीत जाल्यार आनी ते उपरांत म्हणटा फादर तुमकां गोत्तो ना हांवें परगांव वचून जायते पयशे जोडले आनी घरांत धाडले. आमकां म्हणलें आमचें घर ना म्हजो घेव केवल पी येतलो आनी पयशे पाड करतलो. देखून हांवें पयशे धाडले कोणा धाडचे म्हण कळना म्हज्या घोवाक धाडले आनी ते पयशे लाखां लाखांनी केवल तो सोरो पियला आनी कोणा कोणा दिल्यात आनी गांवां हांवें पळयतना सोरो पियोन ताचें लिवार पाड जालां आनी ताका इल्ली आर मारली आतां न्हिदल्या लागींत आसा कांय काम सयत करिना. म्हाका बेजार जालें आतां भुरगीं वाडल्यान भुरगीं म्हजे विरोध. देखून हांवें चिंतलां आनी जिवगात करचेंच बरें म्हण हांव हांगासर आयलां. हांवें म्हणलें जिवगात करचें जाल्यार वो जावपा म्हणी खंडितीनी हांगा म्हणी जिवगात करिनाका. पूण हांव तुका एक देवाचें उतर दिता आनी तिका हांवें दिल्लें देवाचें उतर फिलिपी घरां बरयलें पत्र चवथा वसर 13 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13. म्हाका बोल दितले सवें सोर सुंगटी करूंक हांव शकता. म्हाकाच्यान हें उतर हांवें तिका सांगूंक अशेंच केलें. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हाका बोल मेळटा देखून हांव सगळ संगती करूंक शकता. दिसाक कितले पटी सांगूंक जाता तितले पटी 10 20 पटी ना जाल्यार 100 पटी तेंच सांग. म्हाका बोल दितले सोम्या जेजू तवें सर संगती हांव करूंक शकता. आनी एक देवाचें उतर ताचें सांगता हांव दितां 14:19 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेल्या दराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. हांवें तिका सांगूंक सांगलें अशें तूं सांग सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हाका सर्गी वर्ते दिर्वे आसात आनी त्या सर्गींच्या संपत्ती थंय म्हजो देव म्हज्या सर गरजांनी पावता. सर्गी
समया जेजू क्रिस्त ते म्हाका वर्ती संपत्ती आसा त्या संपत्ती ते म्हजो देव म्हज्या सर गरजांनी पावता अशें परतून परतून सांग म्हणे. आनी म्हाका चेनो तिणें सांगूंक सुरू केलें आनी बरी रेतीर तिणें गेली. पूण हांवें थोडे दीस तिका पळोवं ना, दोन दीस रेतरेचे मदें तिका पळोवं ना, देखून हांव भियेलो खंय वचून जिवगात म्हणी केला काय की म्हणून. मागीर म्हाका रेतेर दिसासतना थंयसर बसनासली दिसली, देखून म्हाका तृप्ती जाली की ती आसा जीव आसा. अकरेचे दिसा ती म्हज्या लागीं आयली परतून बेसां मागो, आनी बेसां मागो येता आसतना म्हणे आनी केदार वचून जिवघात करूंक गी म्हणे हांसून धाड. ती म्हणटा ना फादर हांवें जिवघात करचें ना, आनी हांव जिवघात करना. आनी घालें करताय, हांव वचून म्हज्या घोवाक रेतरी काडटा, हांव वचून म्हज्या दुयेक रेतरी काडटा, हांव वचून म्हज्या पुताक रेतरी काडटा. म्हाकाच्यान ती गेली आनी उपरांत तांकां रेतरी काडना आयली. घोवान सोरो सोडचे बरी तिणें गेलें, भुरग्यांनी बदलचे बरी गेलें, तांचें कुटुंब म्हाकाच्यान खरेपणी आमोरीस लेतीस ह्या कुटुंब जायशें केलें. थाळयो पेटोवन देवाक अर्घान घालया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाकाच्यान आमी दोळे दंपया, म्हाकाच्यान आमी दृढ मन करया. वयस मिया जेजू म्हज्या जिवितांत वडत वडत वस मिया जेजू. म्हज्या रक्तमासाच्या वंदवण्याक हांवें ल्हान ल्हान जायशें कर आनी पवित्र आत्म्या प्रमाणे हांवें जियेशें कर. आमेन. म्हाकाच्यान आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवा ते आमी उसारया. सत्मंता देवाक सर्पदेदरा बापा सर्गानी प्रतिमेच्या रसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे ग्लास पुता आमच्या सुम्या सो पवित्र आत्म्या वरी गर्भे संभवलो आंकार मरी येता जमलो पौन सुलत काल तने कसले तका कुर्सा सडलो तो मेलो आनी लोकांनी केपिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्यान तो जीवन जिवासलो आमची सर मागणी आनी त्या सवा भावार्थान आनी विश्वासान देवा मुखार आमी दवरया आमची जबाब. ऐकमची मागणी ये सोम्या ये सोम्या. ऐकमचे मागणी ये सोम्या ये सोम्या. मोगळा बाप्पा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताचे ख्रिस्त जावन मेळ्ळे आपोणे पळादीक म्हणे जियोन ताचे ताबेन दिल्ले देवाचे परजेक तांच्या तांच्या बेसा प्रमाणे जियोंक प्रेरण दिशें तुजो दैवीक आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. आयकांची मागणी ये सोम्या ये सोम्या. एवकारिस्त मेजा बवारी आजार जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजे उतर वासून आनी नियाळण आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमचे आपोणे जणा जावन तुज्या पुता जेजून शिकयलेले वाटेन सोमकोंक आमकां आदार लाभय म्हूण मागता. आयकांचे मागणे ये सोम्या ये सोम्या. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां बसो दोळे दांपून आमी मागया. तशें इसन आमच्या कुटुंबाच्या सर गरजां बसो भोमगडा सारकेचे बापा सर आमच्या मागण्या आनी त्या सवासवें आमच्या कुटुंबाक कुटुंबाच्या हर एका सान्यांक आमच्या सैराधैर्यांक समेस्तांक आमी तुका भेटोवन दिता. बापा आमच्या कुटुंबाक खरेपणी तुज्या आशिर्वादान आनी तुज्या बेसवान आमोरीस लितीसिया मोग आनी संतोश भरोन ओमतोंची कुटुंबां कर. सदांच आमकां जेजूच्या भोवपयत काळजांत एकवटान दवर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. उंड्या वायणाचे भेटयता बापा तुका जीने किरकोळ हे आमचे ओपण दिता आज तुका देने. उंड्या वायणाचे भेटयता बापा तुका भावा भयणीनो आमी भेटोवचे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या आमच्या कुटुंबाच्या समर्पणा समे
सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या लेख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेश्वर तू मानून घेव. देवा तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक पावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळ जाऊ भारुया. आमी सर्वेस्परातय बोबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धीन वासुया. होय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारानी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या अस्कत विनाशी सैंभाग तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आधार दिलोय. पूण सडवण आमा मनशांची आमच्या सारख्या एकल्यानंस करची. मनशान होगडायलेली इश्टगात तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची. हेस येवजण तुज्या मोगाची आनी हातून अदीक परजळता महिमा तुजी. देखून त्यास जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोशान भरोन तुज्या वदी मुखार तुका वाखणता वयर सरगार. तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या बाबा. सगी तुकाचे सगी तुकाचे बापा. खरोच तूं पवित्र सगळीं तुजे रासना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तम त्या बरियान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्या एक खासा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांदले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासनी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थ सो घट परगटुया.
सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समारंता तुझे पुनर जीवन आमी पर करता तुझाए सोम्या जेसू आमी ओत्रेकता बापा आमच्या सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो तज्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गा सडण्यासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव जे बलियेन आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्निग्धान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये बोब घेवन हांव कुवार मरियेच्या ते सपोती झुजेच्या भगिवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या भगिवन आन जॉन्सन आनी जोसेफाच्या आनी सुमेस्त भक्त संगता तुवें विसून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांचे विनोन सो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता हांव बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून आमी मागता हांव तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या संगता भविश्वेच्या स्मेस गोवळ्या आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या आपतान तुका सोडून घेतले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाडसुरे तुजे भविश्वेक भावार्थान आनी प्रतिमोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांचे पडल्या तुज्या भुरग्यांक दाय करून तुजे तें एकठांय आमच्या मेळ्ळ्या बाबा भयणीक आनी तुजे इश्टगत ह्या संवसार अंतरले सुमेज सांग माय पासून तुजा राजंत घे थंय आमी तुजी मायमा भगोवंक ससन दोदोश जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजे उद्देश सर वस्तू बरे वस्तू तूं संवसारांत वांटून दिताय त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजो थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सर कुटुंबांनी देवाचो मोग आनी देवाचो संतोष भरून ओंपतो आमच्या खातीर बाबार्तान विश्वासान सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज सम्पन्न येवं दया करून आमच्या जिवितांत विशेश जावन आमच्या कुटुंबांत स्वस्थकाय दादोसकाय तृप्ती आमकां फावो कर सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवो शान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांच्या सवयांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदां काल तुमचे सवय आसो समयाची शांती संतोषान आमी वांटून घेवया शांती तुमकां
आजचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची कागुर्क देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची कागुर्क देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती ती वो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आम्ही सर्व सुभागी सुम्या तुवे मुझी बितेरी उंचे मका फवना पुन तुझ्या उतरानुस मका भलायकी मेळतेली क्रिस्तची कूड आणि रग सस्नच्या जीविता आमका सांभाळू आमेन सोमी मोसो गोडी काय ना जिजू तूं सजाय म्हाका सडाणीस तुजो मोग साय म्हाका सडाणीस जिजू तूं सजाय म्हाका सडाणीस तुजो मोग साय म्हाका प्रार्थया सर्वेश्वर आमच्या भोवमोगाळ बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरोवं ह्या परी सदांच तुज्या मोगांत एकवटोन सासनाक बाळटा तसले फळ आमी काडूंक फावो जावं हें आमी मागतां क्रिस्तांच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वसोन याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे बोल प्रसांचे शिस्करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगा आता वाणी सदा पितरी आसा ते साक्षे करे माग्यामी दुनिया लागी दाडच्या प्री साक्षी करे ओसा प्रसांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया
आसा हांव तुमच्या सांगा